మగాడు బాబునుడు ఆమె పెన్షి సాట్ అండ్ పంచ్ ఆమె చే పెరుగుచ్చి వర్ష ఎవర్స స్థాపించి వర్ష సుమరం తత్ అని వడ్లీ ఆమెకు కుశలకాయ ఓ భావార్థ ఆమె పూర్వజానీ ఆమె దిలో అనోస్ భావార్థాన్ని ఆమె వాడలేం అని నిమిత్తాన్ ఈ ఎక్ ఆత్మీక కార్యావళి ఆమె ఘడవన్ హళ్ళ్యా తి ముళ్ళ్యార్ దిసపొట్టీ एक एक फामिलीन देवाचे तोर त्या दिसाचे वाचपाचे आनीक नियाळ करपाचो तर आमी जाणा आमचो पात्रोन जॉन बातिस्त हेच देवाचे उतर ताणें पुरगुटले आनी जेजूची वाट तयार केली तर हांव तुमकां येवकार दिता हो करून फामिलींक हो नियाळ करपाक आनीक हे भाशेन तुमच्या जिवितांत पाळूंक आनी देवाचे उतरा बरोबर जिवीत नसरूंक तर ह्या 365 वर्सांची तुमकां पुलीस वाटेर पुरबी आनी 365 दिसांची यात्रा आमी चलूया देवाच्या उतराच्या उसवडान तुमकां सगळ्यांक एक बरे यात्रे यात्रा आवडता आमी आयचे वाचप आमी जिवांचे शुभतमान 15:24 18-21 हे वळीन आमकां मेळटा संवसार तुमकां जोडटा जाल्यार तुमकां जोडचे आदीं तो म्हाका जोडला म्हूण जाणूं जायात तुमी संवसाराचे न्हय आनी हांवें तुमकां संवसारांतले वेचून काडल्या देखून संवसार तुमकां जोडटा चाकोर आपल्या दुनिया परस व्हड न्हय अशें हांवें तुमकां सांगलां ताचो उगडास सुरत ताणें म्हाका दुमाळो दिला जाल्यार तीं तुमकां दुमाळो दितली आसली ताणें म्हजें उतर सांबाळलां जाल्यार तुमचें उतर सांबाळटली पूण हे सगळे म्हजे पासत तुमी ती तुमकां करतली कित्याक जाणें म्हाका पाठयला ताका ती ओळखनात देवाचे उतरे जेजून आपल्या सिसांक म्हळें संवसार तुमकां जोडटा जाल्यार तुमकां जोडचे आदीं तो म्हाका जोडला म्हूण जाणूं जायात कम्युनिस्ट सरकार राज कोत्ताना एक दिसा सैनीक एके शाळेंत भितर सोदता आनी जेजूची इमा जमनीर दवरलेली ल्हान भुरग्यांक तांकां सांगलें जे कोण जेजूचे इमाजीक फोंट मारता तांकां सुटका फावो कोत्तोलो आनी जी कोण करिना तांकां जिवेशी मारतले भुरगीं जेजूचेर आपलो बावार दवरतात आनी भियेनान मरूंक तयार जाता पूण काळजीदारपणान जेजूचे इमाजीक नमस्कार करतात उपरांत ताणें भुरग्यांक जिवेशी मारली फातिमा सायबीन मांय सगल्या भावार्थान आपल्या पुता जेजूचे आयकोन मागता आनी परगोडटा उपास मागणें दडवन आनी सेवा करूं जेजूचो वावर फुडें व्हरूं पवित आत्म्यांक उक्ते मानी जागृत रावूंक मागता आयज आमच्या देशांत जायते क्रिस्तांवांक पिडापीड दितात सोद म्हणगे ना फकत फोट चलता जेजूच्या नांवां पासत बोगलांट घालतात असल्या वेळार बागिवंत पेद्रू आमकां धीर दिता देवाक मानता त्या भाशेन जेजूचे म्हूण धीर सांगता जेजूच्या नांवां पासत तुमकां कितलें भोगचें पडलें जाल्यारूय तुमी खरेंच सुभागी म्हणचा भियेनाकाय जेजू तशेंच म्हणटा म्हजे खातीर तुमकां अकमानतीत दुमाळो दितात तेन्ना तुमी सुभागी खुशाल आनी संतोस भरीत जायात कित्याक स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची आयज कोश्ट दुमाळो सोसूंक जेजूक आमी गोवाय दिवंक बापा लागीं मागुया मोगाळ बापा
povis nana vorvi, amka povis sobeche, jive sande, ani eka meka chi bal boin keliant, tia pasot amituka din vastau. Hia vorsa, amci pilinci firgoz, stafnico, tinche sat ani pantsvo utso somboromtana. Amce, hetolave povit sobe, ani ticha dor eka vangrea khatir, amituka argantitau. Bagivon Juan Bautistak amco askari koso dilya pasot ami tuji moima gaitau. Tuja putachi va toyar kuruk tuventaka ya sansaran patoiloi. Tane dakoile bavartache ani mon bodolneche vatir amchi paula cholun vor. Ami pilenche sobeche vangryani tuja bau boinacha ani srishticha eksaran jiyong. Kutumban, somazant, ani povis sobint, soho bagili ponan vaurunk, amchi paula uzvadai. Amcha gorabyak, tuto naslolya sombondachi, ani kristi bavartachi okhondai di. Kherit bashin, aiz ami maktaun te kutum. Amche lan kristi somudai, odik jival ani ekcharache foler kor. Bete vorvi, amche banpas, eka meka sove odik thirai, ani oshe amche misaun fude vorunk, atmyache sfurten amchi kalza mona zagoi. He utsovik voros somboromtana, tuja putacha paulani paul galun, porishodik sobechi vat toyar kurunk, ek sumudayancho sursurit sumuday koso sangati cholunk, amcha askarache vinonin, ani dekin amka favokor. He ami maktau tyas krista amcha somia vorvi. Amen. Aiz ami maktau Mario Piris tachi putin Flavia natsuput iten. Ani ai Jesu amka dumare che vela kitya gorung tam ka sakta kitya kam janau zo munis Jesu che vati cholta kos dumaro taka jare jivitant tor amche jivitant kos padate ta nirashi jauk nahi pun Jesu che vishwas suru ani basin tacha margan ami zulung tachi gurpamka kel basin mario anta je kurbak ami magtau e magne tachi pastam ikota kristam je simya burvi service for tumche sabhi asu sapata dev ba putra ani bhut